हांगा उदकाक खूब प्रॉब्लेम आसा. हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता की तांकां आमी पीडब्ल्यू येवचे पयलू तांकां तुमी उदकाची सोय करची, कारण हे लोक रातभर जेवन रातभर बसता उदका खातीर, पूण तांकां उदक टायमार मेळना आनी उदक येता तेंय बी कितें बारीक येता आनी एका वरा भितर वयता, पूण तांगे ती सगळीं आयदनां भरून जायना म्हूण ती परत येतले काय म्हूण परत वयता. रातभर ती बसता आनी सकाळ फुडें बाबडे कामां वयता. कारण हेंची परिस्थिती पळयत जाल्यार जागरणान आमचे पयलीं जीव काबार जाता आनी त्या खातीर हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता, पीडब्ल्यू खात्या कडेन, की हेंचे 2 दिसां भितर तुमी तेजी उदकाची सोय करची आनी तुजे मनीस बी आसले, तेंका कोण लेबर बी आहा, तांकां धाडचे आनी तेंची वासपूस करात आनी तांकां उदकाची सोय करा. न जाल्यार मागीर आमी 2-3 दिसां भितर आमी पीडब्ल्यू येवन मागीर तुमचे कडेन हें करतले. इतलें रिक्वेस्ट करता हांव तुमचे कडेन. जातले आमकां 2 म्हयने न्ही रे, 2-3 म्हयने. मागीर जातलें. हा, 2-3 म्हयने मागीर जातले. आनी उदक मरे सदांच रातचें रातचें जागरणां मारून मारून उदक भरचें पडटा. येन्ना. परत डेली येतलें अशें ना, डेली येतलें अशें ना, पूण कितें आसा, येयल्यार येयलें पण बारीक प्रत्येक 2, 2.5, 3, 2.75, 3.75 अशें उदक येता. 4-5 सुमार पयलीं उदक वयता. हय, आनी चडान चड अर्द वर पावण वर उदक उरता, तेजे वयर उदक उरना चडशें, मागीर प्रेशर डावन जाता. सर, कितले दीस जाले तुमकां हे आतां? आतां देड दोन म्हयने जावपा आयले, अशेंच नाटक जाता. म्हणल्यार अडेजांक येता रातचें? अडेजांक, दोना उपरांत अडेज, दोन अडेज, दोन अडेज, दोन अडेज अशें 3 जाता. तुमी आतां कशें कितें हें करता तर? आमी आतां आमी सगळीं भयणीगेर खंयच्यान गेल्यान भरून हांगा हाडटा. सगळ्यान भरून हांगा हाडटा. हां, कितलीं घरां आसतलीं हांगासर अंदाज? कितले रे मरे? 10 घरां. मग आतां उदक ना जाल्यार तुमी खंयच्यान हाडटा? भरून दवरता आयदनां आनी कितें करतली? रातचें? डेली रातचें जागरण करचें पडटा. 2 दीस ना जाल्यार उरकत ना. जागरण ही कंटिन्यूस आसा. ही आतां वर्सां जालीं जागरण आसा. जागरण. तूं बांय बी आहा लागीं हांगासर कांय ना? काय ना बाय. हांगा कितें म्हणटा? बोंडबा. बोणबा. देवा झाडा कडेन. पीडब्ल्यूडीक तुमी कितें कळयलें तुमी? आतां हे पावटी सांगना म्हणल्यार फाटल्या दिसांनी पयलीं वयताली ती लायन घेतल्या वचत ना एकदां. ही तुमकां दुसरी लायन दिल्ली? दुसरी लायन घेतलेली, आनी घेतलेली मागून. हां. ही सारकें उदक येयना म्हणून. आतां ती लायनी आतां पयलू आमची लायन आहा तेंका दिसा उदक सोडटा आनी आमकां आतां तुमकां दीसभर उदक येत ना, फक्त रातचें? तेवूय बी लेट. दोना उपरांत, दोन अडेज उपरांत. आनी टँकर बिंकर कितें येता हेवटेन टँक? येताली. आतां मी ही लायन घेतलेल्या मागोना एकदां. हां, पयलीं येताले. हय, पयलीं आमी मागतालीं. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.